हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. हांव आयज न्हू तुमकां आडमास करून दाखयता, पोक आडमास. ओके, आनी तें जाल्यार रेड काजरा घराको बी कोताय तेश कोन. पयर हांवें म्हाका ऑर्डर आहलोली, ते दीस हांवें अशें कोन्न रेड आडमास केलोलें आनी तेजे बेश्टे व्हिडिओ घायल्ले. ते दोणा म्हाका 2-3 जाणांनी पूण मागिल्लें म्हणजे आंटी ते तेश कोन्न रेसिपी आमकां दी म्हूण. आनी हांव घालपा आहलोलें. मागीर आयज हांव ते तुमकां दिता तेश कोन्न आडमासाची. ओके, हांवें 1 किल आडमास केला. 1 किल पोक आडमास गेला आनी तें धुयन हांवें साफ केलां. ओके, आतां हांव न्ही तेका मीठ लायता. तेका मीठ लायन हांव दवरता आनी मागीर न्हू हांव तेका मसालो हाडपा दाखयता तुमकां. आतां न्हू हांवें 7 सांग घेयले काश्मीरी. ओके, 1 स्पून हांवें साकर घेयल्या, 1/4 स्पून अशें जीर घेयला. ओके, आनी 12 हांवें लसूण बोय घेयले सोलून साफ कोन्न आनी 1.5 इंच असो आल्या कुडको घेयला. ओके, ही हांवें आमटाण घेयल्या. ती हांव धुयन कोन्न तितून भांटपाकू घातोलें आनी तुमकां जाय जाल्यार उदकूय कोन्न घालपा जाता. ओके, आनी हांवें तिके कुडके घेयले 1-1 इंचा 3 अशे, आनी 12 हांवें लवंगां घेयले आनी 20 अशीं मिरयां घेयले. सो आनी तें हांव सगळें आटिता आनी इल्लो हळदी पीठ घाता. हळदी पीठ हांव सद्दां लास्टाक दाखयता कित्याक तितून सगळो लागत म्हूण. ओके, तुमगे हें प्रमाण तुमी मास प्रमाण तेश कोन्न हळदी पीठ घेयाय. ओके, हांवें तो मिक्सरांतून घाता. एक पाटी म्हाका दाखोवपाक उगड आसना. हें हांव धुयन घेतोलें, हें हांव चॉपिंग करून घेतोलें. सो हें हांव सगळ्यां साफ केलोलें घाता. साकरेचो मातशें इल्लो सोडयल्यार न्हू टेस्ट येता, तें सगळें जाय पडटा. ओके, आनी इल्लीशी विनागरी घाता आटपाक. ओके, तुमकां तिखसाण गोडसाण कितकोन जाय तेश कोन्न तुमी आनी इल्लें उदक घालून आटिता. ओके, विनागरी घाता आनी इल्लेशें उदक घाता. ओके, हें हांव धुयन न्हू आतां साफ कोन्न हांव घाता हातून. आतां मुगे अशें कोन्न मसालो आटून जाला. ओके, आतां हांव तो हाडां लायता. इतलें उदक निसतायन घेयलां हांवें, मीठ लायलो तें. हें अशें कोन्न मसालो लायन न्हू 15 मिनट दवरतलें आनी मागीर शिजोवंक घातलें. ओके, आनी तेका हांव न्हू पियाव आहा तो फोण मारपा ना, पियाव हांव बारीक कातून लायतलें. विनागरी आनी जाय जाल्यार घालपा जाता. आटू आनी दी विनागरी आनी उदकान आटिला मसाला. ओके, आनी तुमगे टेस्ट तुमी चोवपाचो. आनी साकर जायी आनी जितें तीख जाय जाल्यार जितें सांग घालपा जाता. शिजता आसतना विनागरी घालपा जाता. सगळो टेस्ट करपाचो. हो हांवें मुगे टेस्टाचें केलां. ओके, हें आतां हें लायन हांव अर्दवर दवरतलें मसालो लायन. उपरांत हांव शिजोवंक घातलें. आनी 3 हांवें पियाव घेयले सोलून साफ करून दवरले, ते हांव बारीक चॉप करतलें. आतां न्हू हांवें अर्दवर मसालो लायन दवरलो तें हांव शिजोवंक घातां. ओके, तितूंत हांवें चॉपिंग केलो तो पियावूय घातां. चॉपिंग केलो तो पियाव घातां आनी हांव न्हू एक अर्दवर शिजोवन चोयतलें. एक 20-25 मिनटांनी हांव तें चॅक करतलें. एक पाटी तें मोव रोखडें मोव जाता आनी एक पाटी जायना. तें दोन अर्दवर सुमार लागता. ओके, तेका लागून तुमी चोयन तें शिजोवपा पडटलें आनी मातशें मदें चाड मारूंक पडटलो आनी मदें तेका तुमगे टेस्ट करूंक पडटलो. ओके, आनी कांय ना. हें हांवें मिक्सरांतून तितून उदक घायलां आनी आतां हांव तें बॉयल करूंक दवरतां.
आतां मुगेलें हें आडमास रेडी जालां आनी हांवें तें मिडियम उज्याचेर 30 मिनट शिजयलां कित्याक तें चोवपा पडटा एकलें शिजोता शिजना जाल्यार आनी दुसरें हांवें ताका टेस्ट सारको घायला आनी हांवें हांटलो तेजे भायर आनी म्हाका इनाग्री आनी मीठ घायल तितून ओके तो सगळे जाणांक लागे टेस्ट मातशें चोवपा पडटा आनी आतां तें मुगेलें जालें आतां हांव तें प्लेटींग करूं वयता आतां मुगेलें पोक रेड आडमास रेडी जालां तुमी मुगे ही रेसिपी ट्राय कराय थँक्यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स